बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 प्रितीच्या बाबा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोल्लोलो दीस आवडेता. मोगाच्यानो, ह्या वेळार आमची नदर जेजूचेर दवरुया. उंड्याच्या रुपाकाल तो आमचे मदें हाजीर आसा. आमच्या मनांतलीं चिंतनां पयस करून आमचें मन शांत दवरुया. आमी जेजू मुखार आसा तर जेजूक मान दिवंक गीत गावया. आर तटी प्रभू जेजू. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. तुका मोहिमा तुका आर्गां वंदन, निरोन तोरी तुका आमचें कीर्तन, उपकार आठोवन करता आमी गायन. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. बोडव्यांचो होळ तुका पळोवन करता, आखे पृथ्वीर तुजी कीर्ती गाजता. सगली रचना तुजी स्तुती गायता. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. सूर्या चंद्रीम आनी तारांचो मोग उजवाड फांकून पळकून करता तसो, तूंच मा सूर्या आमी पोडजोल तुजो. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. भोव मोगाल जेजू, आमचो विस्वास आमी तुजेर तेवता. तूं आमचो सोमी, आमकां वायटांतली वायटायताय. आमचे पासत तुवें कोस सोंसले आनी मरून पुनर्जिवन जावन आमकां सासणाचें बिराड तयार केलें. जेजू, वेदीचेर आसलेल्या पवित्र उंड्यांत रीग घेवन तूं आमकां भेटूंक आयलाय. ह्या वेळार सगळे भक्तीन आनी मानान आमी तुका नमस्कार करता. life. I will worship you with all my heart. I will worship you with all my mind. I will worship you with all my strength, for you are my Lord. You are my Lord. You are my Lord. You are my Lord. Would move, would पदवी, तूंच म्हाका जिविता. वड मोग, वड पदवी, तूंच म्हाका जिविता. हांव तुका बोजूं सगल्या काळजान, हांव तुका बोजूं सगल्या मनान, हांव तुका बोजूं सगल्या बोलान. तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव. Praise the Lord. Praise the Lord. आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. प्रितीच्यानो, ह्या वेळार आमच्या दोळ्या मुखार देवाची कौतीक विजमितां हाडुया. एक एक बरेपणाचो उगडास करुया. देवाच्या हाताचे रोचणेचो उगडास करुया. रोसरोशीत झाडां पेडांनी हिरव्या रंगान बोल्लोली सृश्टी, सोबीत सुंदर फुलां, विचित्र स्वादीक वेगवेगळे तरेचीं फळां, जोरी, नदी, दर्या, कोडपां, दोंगोर, सुर्या, चंद्रीम, वारें, पावस, विजमितां, देवाचीं कौतीक विजमितां, विजां, मोलबावेली सोवणी, दोरयांतली मासली, जनावरां, आमची कूड, आमचे एक एक सांदो, दोळे, हात, पांय आदी देवान आमकां दिल्यात. ह्या सोगोट देण्या खातीर देवाक आर्गां दिवया. Praise the Lord. आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. हे वेळार गीत गावया E4. देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिन वासुया देवाक आर्गां दिवया देवाक दिन वासुया मोहिमा तुका वैभव तुका एकाच कोर्या देवा उर्पून इबेत आर्गां दिता तुजी मोगाल पोळसा देवाक आर्गां दिवया देवाक दिन वासुया देवाक आर्गां दिवया देवाक दिन वासुया आकाश प्रीतूम तुवें रोसलाय होय तुस्ती सांबाळताय रोचल्या मोदें आमकांय रोचलाय तुजी करूंक सेवा देवाक आर्गां दिवया देवाक दिन वासुया देवाक आर्गां दिवया देवाक दिन वासुया आमचें जिवीत जावं दी एक गीत आभार मानूंक तुजें करूंक प्रिती सासनाक लेगीत होंत्रेक हे काळजाचें देवाक आर्गां दिवया देवाक दिन वासुया देवाक आर्गां दिवया देवाक दिन वासुया जाणटी भुरगीं गिरेस्त दुबळीं सगळीं चाकरां तुजीं एका ताळयान वाखाणटेलीं सासनाक नवलां तुजीं देवाक आर्गां दिवया देवाक दिन वासुया देवाक आर्गां दिवया देवाक दिन वासुया। प्रितीच्यानो, आमचो सुमी देव काकुतीचो देव, ताच्या हातांतल्यान आमकां भरपूर मेळटा कुरपा, पूण जायते पावटी आमी ताची काकलूत चाकूंक विसरता। ह्या शूभ वेळार आमी सुम्या लागीं उलोवया, आमच्यो अस्कोतायो आमी जेजूक सांगुया। सुम्या जेजू, तूं सदांच आमच्या सांगाताक आसाय म्हूण आमी सोत मानता। तुका आमच्यो गरजो ताव्यो, आमी तुका उलो मारता तेन्ना आमचें तूं आयकताय। आकांताच्या वेळार तूं आमकां वाटायताय, पूण सुम्या जायते पावटी आमी आमचेरूच पातयेता, तुजेर आमी विसोर घालता। जिवितांत वादोल मारता तेन्ना आमचो बावात हाडला. कोश दुखाच्या वेळार आमी तुजे सोशिली पयस केल्या. सुम्या आमकां बोगोस. प्रितीच्यानो, आमी जेजूचेर पातयेवन आमचें जिवीत फुडें व्हरुया. जेन्ना आमच्या जिवितांत वादोल मारता तेन्ना आमी देवाक उलो मारुया आनी देव आमकां पावतलो म्हूण विस्वास दवरुया. ह्या वेळार गीत गावया W14. जिवितांतलें वादोल मारता, वादोल मारता तेन्ना, तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. दोळ्यार होडें हालता डोलता तशी संवसार म्हाका लुयता. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. जेन्ना कुश्टोक म्हजेर येतात, म्हजेर येतात तेन्ना, तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. लेमकोन म्हजेर लोदाय मानता आनी म्हजी शक्ती देंवता. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. म्हज्या माथ्यार गुन्यांव पडटात, गुन्यांव पडटात तेन्ना, तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. म्हजे प्रोयत निर्फल जातात, म्हजे इश्मीत म्हाका सोडटात. तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. बाबा भयणीनो, आमी आतां देवाचें जिवें उतर आयकूंक तयार जावया. ह्या वेळार खेरीतपणी पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारुया. पवित्र आत्मो आमकां सगळें शिकयता. तो आमकां देवाचें उतर सोजमूंक आदार दिता. तर गीत गावया येवकार पवित्र आत्म्या. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मदें तुजे सोबतेन आमकां भर, राव तूं आमचे सोबे. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मदें तुजे सोबतेन आमकां भर, राव तूं आमचे सोबे. तूं तें जिवें उतर उदक सासनाक व्हांवती जोर बुजवंदार आनी बुद्दीनार सगळेंच तूं चलय येवकार पवित्र आत्म्या तुका आमच्या काळजांत गावे पिकून नवें कूर बापाक भोगूंक सासना. माथ्यूवाचें शिववर्तमान. तेन्ना जेजू एका होड्यार चडलो. ताचे शिसूय ताचे फाटल्यान गेले आनी अवचितूच दर्यांत इतलें कोड एक तुफान उप्रासलें की ल्हारां होड्या वयर पावतालीं. पूण तो न्हिदलेलो आसलो. लागीं सरून ताच्या शिसांनी ताका जागो केलो आनी म्हणलें, आमकां वाटाय सायबा, आमी मोरतांव. आनी ताणें म्हणलें, तुमी इतले भिजूड कित्याक? इतलो हलको तुमचो बावाट. मागीर उठून ताणें वाऱ्याक आनी दर्याक बेश्टायले आनी एकदम तोंडाय जाली. ते अजाप जाले आनी म्हणूंक लागले, कसलो मनीस काय हो, वारो आनी दर्या लेगून ताचें आयकता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराचेर ल्हानसो नियाल आमी करुया. प्रितीच्यानो, आमी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिविताचेर नदर मारुया. आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण भितर सरता. आमच्या कुटुंबीक जिवितांत तरेतरेची कुशालकाय आमी भोगता, जावं भुरग्यां वरवीं, जावं कुटुंबाच्या हेर वांगड्यां उदेशी. तर हाचे खातीर आमी देवाक दिनवासूंक फावो. देवाचो उगडास आमी करूंक गरज, कित्याक जें बरें येता तें देवाच्याच वरवीं आमकां फावो जाता. देव आमकां उपोट बेसावांनी भरता. Praise the Lord. दुसरे वाटेन कोश्ट, दूख, पिडा जिवितांत भितर सरता तेन्ना आमी कितें करता काय? दुबावा विरेत पयलो आमी देवाचो उगडास करता. Praise the Lord. Praise the Lord. कित्याक आमकां खबर आसा देवाच्यानूच कितें बरें तें आमकां दिवंक शकता. जायते पावटी आमी मागता तेन्ना आमकां रोखडेंच फावो जाता, जाल्यार जायते पावटी खूब वेळ लागता, जाल्यार कांय पावटी आमकां तें फावो जायना. उपदेक्षक तिसरो आवेसवोर वोडिकरा हांगा अशेंच आमकां मेळटा. तो करता तें सगळें दर एका काळा पुरतें करता. तो करता तें सगळें दर एका काळा पुरतें करता. देव जाणा आमकां कितें बरें आनी कितें वायट तें. देव जाणा आमकां केन्ना दिवचें तें. He knows the best moments for everything in our lives. Trusting Him in this moment may be hard, but believe that He has a perfect plan. प्रितीच्यानो, कोश्टा दुखा वेळार फावो जायना तेन्ना आमचो भावाट हालता. आमकां भावाट आसा देवाच्या पदवेचेर, पूण असल्या वेळार आमी देवा तूं आमकां पाव वो वाटाय म्हणटा आनी रोखडेंच आमकां देवान आमचो उलो आयकल्लो आमकां जाय. मॅथ्यू 8:25 हांगा शीस जेजूक म्हणटात, आमकां वाटाय सायबा, आमी मोरतांव. जेजू तांच्या सांगाताकूच आसलो, होड्यार न्हिदलोलो आसलो. दोरयांत अवचितूच कोर तुफान उप्रासलें की ल्हारां होड्या वयल्यान फुटूंक लागलीं. ते भियेले. तांणी जेजूक जागो केलो आनी म्हणलें, आमकां वाटाय सायबा, आमी बुडटा. आनी जेजू तांकां अशें म्हणटा, तुमी इतले भिजूड कित्याक, हलक्या विस्वासाच्या मनशानो? उपरांत उडून जेजू वाऱ्याक आनी दोरयाक हुकूम घालता आनी एकदम तोंडाय जाता. जेजू देवाचो पूत म्हूण शिसाचो बावार जेजूचेर आजून तीर गोड जावंक नासलो. जेजू सांगाता जिविताची सुरक्षा आनी बरेंपण आसा म्हूण ते वळखूंक विसरतात. आमी आमच्या जिवितांत ह्या संवसारांत जियेतना कितले संवसारी हुस्क्यान आनी दास्तिनी गुल जाल्लीं आसा. आमच्या जिवितांत मोडां उप्रासतात तेन्ना जशें शिसां सोवें गोडटा तशेंच जायते फावटी आमचेंय सोवें गोडटा. भिरांत भितर सरता, दुबाव उप्रासतात. जेन्ना आमी क्रिस्ताचेर विस्वास देवता तेन्ना आमच्यान आमची मोडां शांतीन पार करूंक शकतल्या, ना तर आमी बुडटल्या. आमच्या जिवितांत आमच्या घराब्यांत जायत घोडे आमच्या आवय बापायक लागून, भुरग्यांक लागून, वावर धंद्याक वो बाटां बेसांक लागून आमच्याय मोडे वादळ मोडां उप्रासल्यांत आनी आमचें जिवीत आनी आमचो घराबो आमकां बुडटा कसो दिसता. ह्या आमच्या जिविताच्या मोडांक जाबाब म्हणल्यार जेजू. तर आयचो संदेश, देवाचेर पातयेवन आमी चलतले जाल्यार आमच्या जिवितांत तीन वस्तू आसूंक गरज. पयले सुवातेर भावाट. शिसांनी जेजूचो पाटलाव केलो, ताचें सोत मानलें, पूण संकश्टाच्या वेळार ते दुबावले, तांचो भावाट हाल्लो. जरूय ते जेजूक पोरशीं वळखताले, जेजून केलोलीं विजमितां तांणी पळयलोलीं, तर आमी देवाची फुक्या दिलोली कुरपा जोडूंक गरज, फकत भावात आसूंक गरज आनी तें आमकां फावो जाता. दुसरे सुवातेर आमचो भावाट पोरगोटूंक गरज, आमचो भावाट आनी संबंद जेजू सवें वाडूंक गरज, जो आमच्यान पवित्र सोबा आमच्या फिरगोजांनी कोपेलांनी जायते कार्यक्रम करतात तातूंत वांटो घेवन जोडूं येता. आनी हो भावाट आमी दुसऱ्यांक दिवंक गरज वो पोरगोटूंक गरज आमच्या बऱ्या कोरण्या आनी वावरा उदेशी. तिसरे सुवातेर आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेवंक गरज. आमी फकत देवाचें उतर आयकलेंच म्हूण जायना, पूण तें पालूंक गरज. जेजूचो अनुभव आमकां मेळ्ळा, आमी तें जियेवंक गरज. कोश दुका कोश्टांच्या वेळार पासून देवाचेर पातयेवन आमचीं पावलां आमी मारूंक गरज. तर प्रितीच्यानो, जेजूक आमच्या जिवितांत येवकार दिवया. एक खेरीत तरेन मागण्याचें जिवीत आमच्या कुटुंबांत भितर हाडुया. आमचो भावात जेजूचेर थिरावया आनी जेजूक आमच्या जिविताचो माज करून सगळे वादळ मोडलांचेर जैत व्हरूंक वावरुया. आमी बिजूड जावचे न्हय, एकामेकाक आमी आदार दिवन भावातान तीर रावून आमचे बुडटले गोराबे सारवार करूंक वावरुया. आमेन. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो जेजू फुड्यांत दवरुया. आमचे मागणे आमचो जबाब जावं दी. आमचे मागणे दोयेन आयकून घे सायबा. सुम्या जेजू, तुजे यादनीक तुजे सुवातेर आमचे गवळी तांणी अदीक आनी अदीक तुजें पवित्रपण आनी दयाळपण आपणावंक आनी आमी भावातान तांचे सवें तुजें मुखामळ पळोवंक आमकां कुरपा दी म्हूण मागता. जबाब आमचे मागणे दोयेन आयकून घे सुमया. सुम्या जेजू, आमच्या कुटुंबीक जिवितांत आवय बापूय आनी भुरगीं बालां एकचाराच्या आनी मोगाच्या बांदपासान जिवंक आमकां तुजे सारकें कालीज दी. जबाब आमचे मागणे दोयेन आयकून घे सुमया. पवित्र संस्कारा आनी हेर संस्कारा वरवीं देव मनशाक कृपेच्या मार्गान चलोवन व्हरता. आमी सगल्यांनी संस्काराचें व्हरतेपण ओळखून घेवन संस्कार घेवचे आदीं फावो ती तयारी करूंक आनी कृपेचें जिवीत जेवंक बापाचो आदार मागुया. सबाब आमचे मागणे दोयेन आयकून घे सायबा. सगल्या पिडेवंतांक, काळजा मनाची पिडा भोगतल्यांक जेजू तुजो कृपेचो हात लाय म्हूण मागता. सबाब आमचे मागणे दोयेन आयकून घे सायबा. सगलीं दिमी घालुया आनी जेजून शिकयलोलें मागणें बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनेत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवाड. आमेन.